Sorbesporaco poru, sorgom raporo svoto, sorbesporace mondi, soglia poros utvorte, Devacha dongratsuruya, tacha mondi ranzomuya, Devacha dongratsuruya, tacha mondi ranzomuya. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी Amen. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचं मोग आणि पवित्र आत्म्याचं एकवट तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. बहिणी भावांनो, आज पवित्र लातेरांतल्या देव मंदिराची जुआच्या कॅथेड्रलाची भेटवणीचो दीस मनयतात आणि ही इग्रोज जावन आसा सगळ्या इगोजांची आवय. हो आमी म्हणटा रोमाच्या बिस्पाची इग्रोज म्हणजे पाप साहेब. सगळे इगोज्यो एकवटां येता, एक समुदाय घडटा. म्हणटूच आमी सगळे पाप साहेबाच्या शिकवणेन खाला जियेता. सगल्यो फिरगोच्यो ताच्या शिकवणे खाला चलतात. म्हणटूच आमी पवित्र सवे मान दाखोवंक, फातराचे देव मंदिर पवित्र सांबाळूंक, तशेंच आमच्या कुडीच्याय मंदिराक मान दिवंक आमकां आयचो सेवादूर उलो करता. तर ह्या बलिदानान भाग घेताना फातराच्या तशेंच कुडीच्या देव मंदिराक मान दिवन पवित्रपणान वाडूंक आमकां कृपा आनी बळ मागतना आमी कितलेच फावटी चुकल्या. कुडीच्या मंदिराचें पवित्रपण सांबाळून तशेंच फातराच्याय मंदिराक मान दिवंक तुवें देवाची आसणी आसा. ह्या आनी दुसऱ्या पातकाचो उगडास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर्वोद्वेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, मोसुगणी हांव विचारून सांगता, मोरान चिंतून तणान सारून वायट दारून बरें सुरून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भाग्योन ती सदांच आत्वान बरे सगळ्यांक देव दिता आनी भोगता. आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव, आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां भुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. Amen. सुम्या काकलूत कर, सुम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सुम्या काकलूत कर. सुम्या काकूत कर. महिमा देवाक संसर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी. सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या रया, सर पदवेदार देव बाबा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभवा बसत आमी तुका वाखाणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सुम्या देवा, देवाचे शरीर, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्यार बसलाय, आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच पवित्र, एकलोच ईश्वर, एकलोच परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमच्यो गरजो बापा मुखार दवरुया. तशेंच उगडास करुया जांचो जी आपलो वाडदीस मनयतात, काजाराचो दीस पाळटात. आनी तशेंच आमची मागणी चालूच दवरुया. हे सुरू जाल्ले पिडेन कश्ट दिल्या बाबा भयणी खातीर
आनी तशेंच तांचो सांबाळ करतल्या खातीर कुयदाद करतल्या खातीर मागुया. सर्वेस्परा आनी सासणाच्या देवा, हे सुवातेर तुजी कृपा ओत. तुका उलो मारतल्या समेस्तान तुजो आदार दी आनी हांगासर तुजे बावडतेची काळजां तुज्या उतरान आनी तुज्या संस्काराच्या बडान गोड कर. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तोखरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनाक. बागेवन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचो. बाबा भयणानो, तुमी देवाचें शेत आनी देवाची इमारत देवान म्हाका दिल्लोले देणे वापरून एका बऱ्या बांदप्या भाशेन हांवें बुनयाद घाली आनी आतां ते बुनयादीर दुसरो बांदता. पूण आपूण कशें बांदता ताचेर जण एकल्यान आपलें लक्ष घालचें. हें घाल्यार ती बुनयाद म्हळ्यार जेजू क्रिस्त. ताचे भायर आनी बुनयाद कोणाच्यान घालूंक जायना. तुमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचे सवे वस्ती करता म्हूण तुमकां खबर ना. जर कोणूय देवाच्या मंदिराचें निसंटण करीत तर देव ताचो नाश करतलो, कित्याक देवाचें मंदीर पवित्र आनी तुमीच हें मंदीर. देवाचें उतर हें देवाचें बड उपकार. देवाचें उतर आमी आयकलां, ताका आमचो मोगाचो जबाब जावं दी. दोळबारांचो सर्वेस्पर आमच्या सांगाता आसा. जाकोबाचो देव आमचो किल्लो म्हणुया. दोळबाराचो सर्वेस्पर आमच्या सांगाता आसा. जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. देव आमचो आसरो, तो आमचें बळ. कोश्टाकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. भुंय कापल्यार कापूं, दोंगर खोल दर्यान उमटून पडूं, आमी हालचे ना. स्वभाव दोळबाराचो सर्वेस्पर आमच्या सांगाता आसा. जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. देवाच्या शाराक कुशालकाय हाडटली. व्हांवतात उदकां एके नदीची. भोव वर्त्या सर्वेस्पराचो पवित्र निवास थंय आसा उबो. देवान जर ठिकाण केला शारा मदें तर तें शार हालत कशें. स्वभाव दोळबाराचो सर्वेस्पर आमच्या सांगाता आसा. जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. दोळबाराचो सर्वेस्पर आमच्या सांगाता आसा. जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. यात पळयात सर्वेस्पराची कर्तृत्वां. ताणें पृथ्वीचेर केल्ली अजापां. स्वभाव दोळबाराचो सर्वेस्पर आमच्या सांगाता आसा. जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. शिव वर्तमानाक आमची काळजां मनां तयार करया. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, हांवें घर विचलां आनी तें पवित्र केलां. म्हजें नांव थंय तोखपाक सदाकाळ. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय.
सर्विस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. सुवावा परमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका शमया. सुदैवाची पास्कांची परब लागीं पावलोली. जेजू जेरुसलेमाक गेलो. देव मंदिरान बैल, शेडयो आनी पारवे विकताले ते आनी सावकार आपल्या वेपाराच्या मांडार बसलोले ते ताका सांपडले. ताणें दोरयेची एक सुयती केली आनी ती घेवन तांकां सगळ्यांक शेडयां बैलां सयत देव मंदिरांतले धांवडायले. सावकारांचे दुडू ओतले आनी तांचे मांड ओमतिले. पारवे विकतल्यांक ताणें म्हळें, हें सगळें हांगासरलें काडात आनी म्हज्या बापाचें घर तुमी वेपाराचें घर करूं नाका. तुज्या घराच्या मोगान हांव लासता अशें बरयलेलें आसा म्हण ताच्या सुसांक तेन्ना उगडास आयलो. सुदैवानी ताका म्हळें, अशें करून तुका पदवी आसा म्हण कसली खुणा तुज्यान आमकां दाखोवंक जाता. जेजून तांकां परतिपाळ केलो, हें मंदीर तुमी मोडात आनी 3 दिसांनी हांव तें नव्यान बांदून दितां. सुदैवानी ताका म्हळें, हें मंदीर बांदूंक 44 वर्सां लागलीं आनी 3 दिसांनी तें तूं नव्यान बांदतलोय. पूण तो आपल्या कुडीच्या मंदिराची खबर करतालो. जेन्ना जेजून मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो तेन्ना ताणें अशें उलयलें म्हूण ताच्या सिसांक उगडास जालो. आनी जेजू उलयलेल्या उतरांचेर आनी पवित्र पुस्तकाचेर ताणें विस्वास ठेवलो. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी. वकानी तुका क्रिस्ता. पयलीं प्रमाणे सुरवातेक जशें हांव म्हणटा, आज पवित्र सभा लातेरांतल्या मंदिराची देवाची परब मनयता. जें भेटयलां जुवांव बाकीवन जुवांव हाका. आनी हें मंदीर जावन आसा पाप साहेबाचें मंदीर. पयल्या पाप साहेबाचें न्हय, तें आसा तें वेगळें, पूण हें वेगळें. क्रिस्ताची इग्रोज म्हणटात लातेरांतली. आनी ही इग्रोज जावन आसा सगळ्या इग्रोजांची आवय. आनी प्रमाणे मंदिराची पवित्रपण सांबाळून आज आमकां उलो आसा. फातराचे मंदिराचे पवित्रपण आनी आमच्या कुडीच्या मंदिराचे पवित्रपण सांबाळून आयचो सभादर उलो करता. देवाच्या दोंगरार चडुया, ताच्या मंदिरांत चुमुया. कितें करूं? ताका बसून. म्हणटच मंदिरान देवाचें आसलें आमकां गावता. मंदिरान उण्या रुपान 37 सक्रामेंतान जेजू हाजीर आसा. तो आमकां भेट्टा. आमचे कोस दूख आयकता. बार वेतरानो म्हजेशी याद अशें म्हणटा आनी आमकां समाधान करता, शांतीन भरता. आनी जेन्ना आमी दोगा तेगा चौगा समुदायान एकठांवता तोच समय आमचे मदीं हाजीर जाता. आपल्या आसल्यान आमकां भरता. आमचें जिवीत खुशाल करता. म्हणटच ह्या मंदिरांतल्यान मोग दाखोवंक आमकां उलो आसा. जशे परी जेजू फातराच्या मंदिराक कांय मोग दाखयता, तें आसल्याचें घर जावन आसलें, मागण्याचें घर जावन आसलें. जेजू थंयसर मागणें करूंक देव मंदिरान गेल्लो.
पूण ताका मंदिरान बाबार्थी मेळ्ळे ना. पूण मेळ्ळे जाल्यार धंदो कोत्तले मनीस तांणी देव मंदिराचो बाजार केल्लो. कोण असले? जनावरां विकपी, पारवे विकपी आनी दुडू बदलपी. ओन बाबार्थ्याच्या देशांतले दुडू थंय बदलून देवाच्या दुडू मागताले आनी ते धन पेटीन घालताले आनी तशेंच योद्न पेटयताले, जनावरां घेताले. आनी ह्या निमतान ते सावकार जे आसले, विक्रेकार जे आसले, दुबड्यांक पिळटाले. मारोक विकून पयशे बदलतना ताचे दोबरात प्रेस सांगून तांकां खूब पिडापीड दिताले. जंय दया आसूंक जाय आसली, काकलूत दाखोवंक जाय आसली, मंदिरांतल्यान व्हांवूंक जाय आसली, कित्याक मंदिरांतल्यान देवाची कृपा व्हांवता, बोगसणे व्हांवता. तर विणी बाबानो हे थंय ना जालें. दुबड्या धाकट्यांक पिडूंक लागले. तर विणी बाबानो असली जेसूक मानवले ना. ताणें स्वैती केली आनी सगल्यांक धांवडायले, निवड केली. आज आमच्या मंदिरांनी कितें चलता काय? कुडीच्या मंदिरांतलें खूब चलता. दुसऱ्याक नाडप, दुसऱ्यांक फटोवप, दुसऱ्याचें नांव उबोवप, दुसऱ्याच्यो खबरो करप, दुसऱ्याचें वायट चिंतप, दुसऱ्याक गाडयो मारप. जेन्ना आमी अशें करता आमी आमचें मंदीर घोस्टायता. जेन्ना आमी आमच्या उतरांनी उचारून दुसऱ्याक गाडयो मारता, दुसऱ्याचें नांव उबयता, दुसऱ्याक खाला उडयता, त्या मनशाक दुखयता खरो, पूण ताचे थंय आशिल्ल्या देवाक आमी मानिना, ताचेर विस्वास आमी ठेविना आनी देवाचो आमी सारकींच पेल्यान सरता. तर विणी बाबानो, असले जिवे सोडून दिवन फातराच्या तशेंच कुडीच्या मंदिरांताय मोग दाखोवंक आमकां जबाबदारी आसा. कित्याक बागयोन पावलो कुरीतकारांक बरोवन म्हणटा, आमची कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर, जें आमी वाचलां आयचें. जंय पवित्र आत्मो आमचे कुडींत येता. आनी हांव म्हणटलो, देवान आमकां रचल्यान आपल्या रुपा सारक्याची. हें आमकां पयल्या पुस्तकान, पवित्र पुस्तकान मेळटा, उत्पत्तीच्या. देवान आमकां आपल्या सारक्याची रचल्यान आपलो स्वास आमचे भितर सोडला अशें आमकां पवित्र पुस्तकाचें पयलें पुस्तक सांगता. जाल्यार बागयोन पावलो म्हणटा, आमची कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर. देवाचें तर रूप आसात, सगल्या मनशाक थंय आसा देवाचें रूपणे, ताका वेगळो वचूंक ना. म्हणटच देव दर एका मनशा थंयच येता. आनी जेन्ना ही सगळीं मनशां सांगाता आनी येतात, तर तांचे मदीं हाजीर जाता. तर भयणी बाबानो, हें मंदीर आमी सदांच निवळ पवित्र सांबाळूं, कित्याक आमचो देव पवित्र. तशें आमकांय पवित्र जावंक आमकां जबाबदारी आसा. तर ह्या बलिदानान भाग घेतना जसो आमचो देव पवित्र, तशें आमी कन्यांनी पवित्र जावून त्याच जेजू लागीं मागुया, जो पवित्रपणाचो सागर ह्या वेदीचेर हाजीर जातलो. तशीच ही कृपा मागुया आमचें मंदीर आनी फातराच्या मंदिराची मान राखून पवित्रपण सांबाळून आमकां कृपा आनी बळ ह्या बलिदानाक मागुया. वेदीचेर उंड्या सोवे आमची काळजां दवरता, सुखानी सोराक गेले जेजू तुका भेटोयता. सुखानी सोराक गेले जेजू तुका भेटोयता. उदकाच्या तेंब्या वरी
आमचा तुझ्या गेरोता कुहुसाचे तुझे बोरी जेजू मुंशातारोना कुहुसाचे तुझे बोरी जेजू मुंशातारोना. मुझे विनिवादो मोचाने तुमचे बलिदान सुखविदा दिव्यपाक मानतात उसने सामन मागा. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनात आणि मोहिमेक आमच्या आणि पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्वेश्वरा आमच्या बापा, तुझी पवित्र सभा संतोषान ही देणी तुका भेटयता ती तूं मोयपासान मानून घे आणि ह्या तुझ्या पवित्र मंदिरांत एकठांय जावन आमी तुझी पोरसां ह्या गुटा वरवीं सासणाची सरवण जोडूंक पावूं तुझ्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोफे असो, तुमचे सोवे असो, आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोरात उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सुखविदारा आणि सासणाच्या देवा, सुरकाले आणि सर्वताय जेजू ख्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका देवासून फावो. हो कायदो आनी तिचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मनाक हे दिसते गौर बांदून तुवें आमकां उदारपणान फावो केलाय. हांगा तुजे शी चलून वेतल्या तुज्या वात्सुऱ्या कुटुंबाक थांबनासतना तुजे कृपेचो आदार दिताय. तुजे आनी आमचे मदें एकवट आसचो म्हण तुवें अगणीत जन्मायेन आनी मोगान येवशिलाय. ताची तूं ह्या घरांत विचित्र संस्काराची खुणा दिताय आनी तो खरेपणी घडोवन हाडटाय. कित्याक हांगा तूं जिव्या फातराचें तुजें मंदीर बांदीत आसाय आनी शेकांचे कृत्मेचेर जेजूची गुडार कूड आमची पवित्र सभा विचित्र तरेन तूं वाडयत आसाय. ही पुरी सर्गीच्या जेरुजल्यान ती शेवटी समर्पण जावंक आमकां तुज्या शांतीचें दर्शन दाखोवंक मेळटलें. देखून आतां सगळ्या दुतां आनी भक्तां संगाती तुजे मोहिमेचे मंदिरान तुज्या थरपणाची आमी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्यांच्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका जय, उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची खोड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश मारून सुसूक वेची आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची वास समोर ठेवची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे,
तुम्ही समेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणी कोराराची पातकाची बोक्सनी म्हणजे तुमची भास आनी समेस मनशा भास ते वारण करी. हे म्हज्या उगडासा करात. बाबार्थाचो गोट परगोटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमया संवसाराच्या सर्वंडारा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणेची काल तुका समर्पिता. तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका धन्यवादता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेक मागता. सर्वेस्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सवेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गुंडी बापा आनी सगळ्या यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका मोगान वाडय. नो जेवणपणाचो बरवस धरून मेल्यार ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तार तुजे पोरसोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची खेरीत भाशेन कोविड-19 पिडेन कश्टवतल्यांची आयच्या दिसा जमदीस समरमतल्यांची तूं दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे मागीर सांगाती तिचो पती भाग्योन झुजय भाग्योन दवरून दिता आनी सोड काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्ता बरोबर भाग्योन झुजेवास, भाग्योन फ्रांसीस शावेर, भाग्योन एग्नेस, भाग्योन फ्रांसीस ऑफ आसिसी, भक्त्योन कार्लो आकुतिसा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदर आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजून शिकवलेले प्रार्थन म्हणटना आमी अदीक आनी अदीक ताचो मोग करून ताच्या संबंधान जिवंक शिकून ताच्या मंदिराकाय मोग दाखोवन पवित्रपण सांबाळून तशेंच आमच्या कुडीच्या मंदिराची पवित्रपण सांबाळूंक आमकां कृपा आनी बळ मागुया. आमच्या बापा स्वर्गाच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत. आमचो दिसपटो केल्यार आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां ताळणेन पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान संस्कार आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकता. तर आमकां शेवदार काकलुतीन सर पातकांतली सुजोय आनी सर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सवेच्या बाबडकाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पात काडटली आमची काकूत कर.
देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शिले संवसाराचे पाप कटती. ह्या शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. सोनिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना, पूण जे एकाचो काम म्हाका भलायकी मेळटली. म्हजे जेसू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करतां जेसू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव कोमलेक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना. देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजासून आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका आयकवटा. तुजे सोंसिल्लो कोण सोडून केदीच म्हाका हेरवूं नाका. आमेन. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या सर्गीच्या बापा, आतां शेवलेल्या संस्कारा वरवीं तुका आमी सदां चड आनी चड ओळखूंक पावूं, आनी ह्या बरी ह्या पवित्र मंदिरान फावो ते मान तुका दिवूंक, आनी एक दीस तुज्या सर्गीच्या मंदिरान सगळ्या भक्तां बरोबर तुज्या महिमा बगूंक आमकां समेस्तांक फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. सर्वोदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वळखकार. सर्वोदवेदारा आनी काकसरा देवा, तुजे अख्खे रोसणेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्ट दिला पासून तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवालायेन आयकून घे. ही सुरू जाल्ली पेस्पिडा निरंतर काल येवून हे पिडेक लागून दोगदिलांक विघ्नूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बोड शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोशी येता. ही पिडेचेर अभ्यास करतिल्या विज्ञानाक एक गुणादीक वासीन विघ्नूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरशीच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारून तुज्या जानवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. तुजो मोग सासनान तोपपाचो सर्वेस्परा, तुज्या दाचे रोचणेक सांडू नाका. तुजो मोग सासनान तोपपाचो सर्वेस्परा, तुज्या दाचे रोचणेक सांडू नाका. कोडपार आपली सोबा बांदल्या, तिका आलोवंक कोणूच शकना. आपल्या स्वताक ती रावन दवरल्या, तिका कोसळून कोणाक तांकना. तुजो मोग सासनाक तोपपाचो सर्वेस्परा, तुज्या दाचेर रोचणेक सांडू नाका. तुजो मोग सासनाक तोपपाचो सर्वेस्परा, तुज्या दाचेर रोचणेक सांडी नाका.
करपाची कोण उबी आसा सदां खालती पुंडीर रावता पावलूक पेद्रूक ती वेंग मारता जेजूक यावेक चिटकून तोपता तुजो मोग सासनाक तोपपाचो सर्वेस्पोरा तुज्या ताचेर रोचणेक सांडू नाका तुजो मोग सासनाक तोपपाचो सर्वेस्पोरा तुज्या ताचेर रोचणेक सांडू नाका. आमचो स्वामी आमचो दोनी ह्या वेळार ह्या साद्या उंडया काल आमचे मदीं हाजीर आसा. तो आमच्या दोळ्या मुखार आसा. जो देव मंदिरान साती साक्रामेंतान हाजीर आसता. ताची आसणी देव मंदिरान आसा. देखून देव मंदिरान ताका बसूंक आमकां जबाबदारी आसा. ताका बसूनच न्हय पूण आमच्या उतरा कोन्यांनी वागणुकेन नेस्वान ह्या देव मंदिराची पवित्रपण सांबाळून आमकां जबाबदारी आसा. ह्या पवित्रपणाच्या सागराक मुखार आसतना सगळ्या सादेपणान सगळे खालतीकायेन आमची मान बागून ताका नमस्कार करुया. आमचो रोचनाक मोगान आमकां जोण एकल्याक ताणें रोचल्याक आपल्या सारक्याची रोचल्याक. आनी आमचो स्वामी आमचे दायेन जेवता. तो आमचो सांबाळ करता. जेन्ना आमी समुदाय कशी एकठांय येता तो आमचे मदीं हाजीर आसा. आज जेन्ना लातेरांतल्या देव मंदिराची समर्पणाची परब मनयता जी जावन आसा पापसाहेबाची इगोज सगळ्या इगोजाची आवय. पापसाहेब बेसन साहेब ते खुणायतात एकवट एकीच कुडार कूड घडून हाडून आमची जोण एकल्याची जबाबदारी यादनीक लौकीक बाबार्थी आनी रिलिजियस आसा तांची जबाबदारी एकूच कूड घडून हाडूंक सांगातान जिवंक पवित्रपणान वाडूंक. कित्याक आमचो स्वामी पवित्र. ह्या स्वाम्याचेर आमचे ध्यान लावुया. तो मोगान आमचेर आपली नदर घालता.
तो आमचे प्रश्न सुटावे करता, तो आमच्या सांगाता आसा, म्हणटच ह्या समयाचेर आमचे मन लाबुया आनी आमच्यो गरजो ताका उक्त्यो करुया, आमचे मन ताका उक्तें करुया. मन उक्तें करतना कश्टोतल्या बाबा भयणी खातीर आमची मागणी, आमची प्रार्थना उबारुया. जावं पिडेक लागून, दुसरे पिडेक लागून, मनाचे पिडेक लागून, कसलीय पिडा आसा ते पिडेंतली आमकां निवार म्हूण मागुया. पिडेन कश्टोतल्या बाबा भयणीची सेवा साकरी करतल्या खातीर मागुया. तांकां राख आनी सांबाळ म्हणून खतखत्यान मागुया. विद्यार्थ्यां खातीर मागुया. तांणी निराशी जायना जावं, पूण उदीक आनी उदीक समयाचेर आपलें मन लावूंक मागुया. आनी दर एकलो आमची मागणी, खासगी मागणी, जाणी आमचे खातीर माग म्हळां तांचो उगडास करुया. तांकां जेजूच्या पांया मुखार धरून तांचे आवडे शार्ती पावय म्हूण मागुया. ताचो आशिर्वाद आमचेर सोन एकल्याचेर मागुया. ताच्या आशिर्वादान पदवी आसा. ताचो आशिर्वाद एकूणी दिता. म्हणटच ताचो आशिर्वाद आमचेर जण एकल्याचेर मागुया. Gesù Calisto ai don curpece varoi tu ci curpa ritia calzat moja cur calis moci tuja karza sarki Shantulu Lanvika Ichi Kur Kalismochi Kur tuja karza sarki Shantulu Lanvika Ichi. आमचेर आशिर्वाद